People of Salegaon along with Panchayat gathered on the occasion of Goa Liberation Day and painted footpath in the area. Here comes the most tempting deals of demo motorcycles from Autoke Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. गोय मुक्त जाल्यार 62 वर्सां काबार जाली. आज 63वो मुक्ती दिन आमी मनयतात. आयज आमी सोपूत घेवया हे गोंय सांबाळपाक आमी वावुरतले. गोंय आमकां जर व्हडलें दिसता आमच्या इतल्या लोकां कडेन जायना जाल्यार आमी आमचो गांव तरी सांबाळुया. गार्बेज हाजे कडसून आमी मुक्ती मेळोवया, प्लास्टिका कडल्यान मुक्ती मेळोवया. जे आक्रमण जमनीचेर जाता ताजे कडल्यान आमी मुक्ती मेळोवया. इतले जर आमी एकठांय काम करीत जाल्यार आमी आमचें हें साळगांव बांगराळें साळगांव वांटोवपाक यशस्वी ठरतले. आयज हांगा चडशे पंचायत मेंबरूय आसा, तेंचे सरपंचूय आसा. तेंचे सहकार्यान हो गांव फुडें व्हरपाक आमी वावरुया. चोगम रोडाक आनी म्हापशा वयता त्या रोडाक आतां पयलें धुवपाक सुरू केलां. धुवन पेट मारता, सारकें बरें काम करता. आनी फाटल्या दिसांनी झाडां बिडां मारून सगळें नितळ केलां. टिपीच्या वाटेन रोड आहा त्याय रोडाचेर झाडां मारल्यान तेंय सगळें नितळ केलां. आनी आतां चकचकीत केलां आनी बरो वावुरता. आनी ताची टिमूय सगळी बरी वावुरता. वॉर्ड मेंबर बी त्या ह्या वाड्याचो कोण तो रामदास कोणोतकार आनी प्रदीप सावंत हे दोगूय जाण युनिटी काम बरें करतात. आनी असलें काम केन्नाच कोणें करूंक नासलें. गेल्या वर्सा ताणें इस्टारां लायली. इकडे ताणें आकाश दिवे लायले दिवाळेक आनी आतां ताणें इस्टारां लायतलो 2 दिसांनी क्रिसमसाक. आनी तियां धाडटलो 30 तारखेक सालिगांव पंचायती लागीं. हे पंच मेळून गांवकार मेळून आमी हो गांव कितें तरी डेव्हलप आसा तसो बरो दवरप हे आमचे यत्न आसा, हे आमचे प्रयत्न आसा. आतां कशें आसा तुमी चिंतले की आमी हे काम कित्याक घेतलें. आतां क्रिसमस येता. क्रिसमस आयिल्ल्या कारण ट्युरिस्ट येता, तशेंच गांवचे लोक तांकां कितें तरी स्वच्छ नितळ अशें दिवचें क्रिसमसाच्या निमतान. हें आमचें एकमेव असो हें आसा की आमी हें साफ दवरचें, क्लीन दवरचें अशें आमकां दिसता.